मोगाच्यानो सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात. कितें पवित्र पुस्तकांत सत आसा गे तें मात्र आमी तुमकां कळीत करतात आसा. ताचें पवित्र पुस्तकाचें सण आमी भायर खंयचेंय तुमकां कळीत करना. कित्याक आपल्या लोकांनी बचाव जायचे म्हणले एकच आशा, देव बापाची आशा जी कडे कालार आमी समयाच्या येण्याच्या टायमार हें सत आपल्या लोकांनी आपल्या कळीत जायचे म्हणजे ती देवाची खुशी जावन आसा. त्या बसत देवाच्या प्रेरणाकाल आमी हांगा तुमकां बसून हांगा तावन तुमकां कळीत करतात आसा. त्या बसत आमच्या मध्याकात पास्ट पिटा कोटस आसात, तांकां जेजूच्या नांवान आमी स्वागत करता. आमी गेल्ल्या हातूंत पयल्या कार्यक्रमांत आमी पातका विशयान तांकां कळीत केलें. पाताक कोणाक बगसूंचो अधिकार आसा, कोण मध्यस्थ जावन आसा म्हणलें सबार सांगती. मागीर पुयस्ताना विशयान कित्याक पुयस्तान कितलें इम्पॉर्टंट जावन आसा एका व्यक्तीक म्हूण आमी सबार सांगती पवित्र पुस्तकांत जाल्ली सतां कळीत केली. आजी तुमी कितें कळीत करूं आशेतात? आज आमी जिवाच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 3 आनी 4 उतरां आमी नियाळ केली. आमी आतां 3 आनी 4 उतर आमी नियाळ करूं वता. तुमच्या मुखार सत दवरता. हे उतरांत जीव आसा. तुमी कितलें आयकातात देव तुमच्या भितर कार्य करता. मनशां सबार सांगते आसूं पुरो, लोकां संवसारार सबार ग्रेस्त काय आसूं पुरो, खंयच्याकय उणें ना आसूंक पुरो, लेकीन देवाचे उतार मात्र एक वेळ ताच्या जिवितांत ना जाल्यार देवाचे उतर ताणें तिरस्कार केल्यार खंडीत जडजमेंट दिसा ताका रावंक आसतलें. कित्याक देवाचे उतार स्पश्ट म्हणटा. कित्याक उक्तावण ग्रंथांत सांगता ताका हर एकल्यान की देवाच्या मुखार रावंक आसा. त्या बसत आमी सोम्याक संबंद जाल्लें मात्र हांगा कळीत करता. सोम्याचें उतार कितें तें सोडून आमी एकय उतार भायर वचना. कित्याक बरें आनी वायट चूज करचें काम कोणाचें तुमचें जावन आसा. कितें बरें जाल्यार तुमी काण घेया, वायट जाल्यार सोडा तुमी. कित्याक देखीन तुमी खंडीत पार्क करून पळया. ह्या पवित्र पुस्तक आसा गे ना आमी सांगली संगत आसा गे ना म्हणून तुमी पवित्र पुस्तक काडा. तुमी परके ह्या भावान सांगिल्लें हें उतार आसा गे या म्हूण तुमी परके नासतना तुमी तिरस्कार करिनाकात. त्या बसत आज आमी दुसऱ्या अध्यायांत 3 आनी 4 उतरां आमी ध्यान केला. जर आमी देवाचे उपदेश पाळता तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दड्ड सांगवेत. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपदेश पाळिना जाल्यार तो एक पोरकिरो सताक तो पोरकी जावन आसा. अपॉस्टल जॉन क्लियर म्हणटा अगर म्हाका देवाची वळख आसा, जेजूक हांव वळखला, जेजू क्रिस्ताक हांव स्विकार केला म्हूण अगर सांगता जाल्यार ताणें देवाचो उपदेश पाळिजे म्हणटा. अगर तो उपदेश पाळिना ताणें सांगचे त्यो पटकिरो. आज सबार जाण आमचे सबार जाणां काले म्हणटात हांव जेजूक वळखता, जेजू कोण म्हाका गोत आसा म्हूण सांगता. पूण तो निजाकी वळखता जाल्यार ताजें तें दिसून येता की ताणें देवाचो उपदेशाक पाळल्यार मात्र तो नीज ताणें सांगले नीज ना जाल्यार ताणें कितें सांगता तो पटकिरो म्हूण हांगा अपॉस्टल देवाचे उतार उपदेश पाळना जाल्यार उपदेश म्हळ्यार थोड्यांक इतलेंच गुर्त आसा की एक 10 उपदेश गुर्तात. ओल्ड टेस्टमेंट 10 उपदेश तांकां ल्हान आसतना शिकयतात. लेकीन थोड्यांक नवो टेस्टमेंट तुमी 2 उपदेश म्हणटा. तेच उपदेश 2 भागांत केला. एकाने तूं कर, परते म्हणटा तुजो करता तूं पेला ते मात करता. लेकीन हातूंत 1050 कडना हातूंत उपदेश आसात. हातूंत आसात ऑलमोस्ट तितले उपदेश आसात. ओके, सगळें पाळूंक जावचें ना जाल्यार थर्ड मेन आले उपदेश क्रिस्ता कडेन एक रिलेशनशिपांत रावंक ते उपदेश ताणें मनशान पाळिजेत पडटात. म्हळ्यार हर एक दीस आतां म्हळ्यार 1050 उपदेश आसा न्हू टेस्टमेंटांत. एकच भितर ताका पुरा पाळूंक जायना. हर एक दीस ताणें
उपाध्याय पालवंक आसा म्हण ते आ रिती तो दाव सुद्दां वाचता जाल्यार आ रीत दिसता का कितलो तो उतार वाचता तितले ताका पालोवंक जाता पालोवपाक प्रयत्न देव सोद ताका सहाय करता वय कितले जाता इल्लें सोड वचूं नाका बा वय. इल्लेशें पयत पुस्तक इल्लेशें काण इल्लेशें एक वय एक ताका पॅराग्राफ एक पॅराग्राफ एक चॅप्टर काण वाचून इल्लें नियाळ करून जाल्यार ते देव सोद ताचे कडेन उलयता उलयतना ताका ते एक एक पाळोवंक जाता हांव हें करता समानी अशें जियेता समानी हांव ह्या रितीन हांव उलयता समानी हें पाळटा तें करता हें करता तें समानी म्हण ताका देवाचो आत्मा कळीत करता आनी एक पीट तो पाळोवंक तो धरता ते मागीर ताचे ते कंटिन्यूस तो पाळोवंक शकता हें करता ती समानी म्हणून दाखयता देव दाखयता हें तूं करता हें पेस्त करता हांव समानी हें करता हांव समानी हें खंयच्याक संबंद जाल्लें आतां जायतो लोक आमी आतां पळयत आतां जायतलो लोक फेस्तां करता येता आतां आनी मस्त फेस्तां येतात ताचें पेस्त कोणशेचें पेस्त म्हणटा तो लोक आनी थोडो म्हणटा मेल्ल्यांचें पेस्त म्हणटा हें एक एक कल्चर दुसऱ्या जातीचे कल्चराक संबंद जाल्ले आसा दुसऱ्या जातीन आमी पळयता एक ते एक मेल्ल्यांचें पेस्त म्हणून करतात या कणशेचें पेस्त म्हणून करतात कणशेन खंयच्या बांदतात खंयच्या खांब्याक बांदतात आनी थोडे आनीकूय बांदतात पेकला बांदतात आनी खंयच्या बांदतात आनी मेल्ल्यांचें पेस्त करतात हाचे विशयान तुमी काले म्हणटात हांव सुद्दां सांगता एका निज देवाक मान दी ताका जावं अंतराळ जावं पृथ्वी जावं भुमी पंदर जावं कसले रुपणे करनाका कसल्याक तो आड पडनाका मनशाचे रुपणे जावं मनशाचे रुपणे जावं सुकणीचे रुपणे जावं कोणाचे रुपणे करनाका हांवचो जिवन देव म्हाका एकल्याकच तूं आत्मसतान आराधन कर म्हण देवाचो पयलो उपाध्याय सांगता हो उपाध्याय कोण मोडटा तो काय करता देवस्थान तो मनशाक दिता मनशाचे रुपणे करता पक्षीचे रुपणे करता आनी ताका देव म्हूण तो ताका आराधना करना तो ता देवलाक ताज्या नांवान कितें फेस्त करता आनी ते जेवण करता तो अगर ते जेवण जेवता तो बोंब्याक आराधना केल्या भशेन जाता ताजे देवाचो क्रोध येता देव म्हणटा कितें तूं जेवताय कितें पियेताय कितें तूं काम ह्या बिजनस करताय देवाक महिमाचें म्हणटा अगर तुवें घेवचें जेवण तें जेवतना तें जेवण अगर एका बॉम्बे बटयलें म्हूण तुका कळ्ळें तें जेवण जेवतें जाल्यार तें काय जाता तुवें बॉम्बेक पुजा केल्या भशेन जाता देवाचो क्रोध येता ताजो देवाचो म्हणटा आमी बॉम्बे पुजा करूंक नजो आतां तूं एक कोणशी बांदतात म्हणजे ताचे विशयान काय म्हणटा ताकाय देवाचो कोणशी व्हरून तुज्या घरांत थोड्यांचे आल्तार आसा ओल्मेची क्रिस्तांचे आल्तार म्हण केल्या ती व्हरून दवरतात एक्चुली तें परमनंट टेस्टामेंट दिला कितें म्हळ्यार अरे एक पल वस्तू दावाचा याजकाक दिजे दावा समापती म्हणून सा पल वस्तू फस्ट पहिले आतां ताणें करचें करना पयले पल वस्तू ताणें दावाक दिजे म्हळ्यार दावाचा सेवाक दिवं पण आतां ताणें काय केला ती ताका देव म्हूण ताका आराधना करतात ताद कोण ती बॉम्बे पुजा जाता देवाचो क्रोध तांच्या वयर येता तातूंत ते पुजा करून जो ताका देवस्थान दिवंक जाय देवान रचले ती हें तें प्रथम पल ते देवाच्या सेवकाक दिजे म्हण देवस्थान सांगता हें काय करतात ताका देवस्थान दिवन ती पुजा करतात पुजा करतात वय त्या देवाचो क्रोध वाती भेटतात वय ते पाताक पुजा केल्ले बरी जाता वय ते बॉम्बे पुजा केले आसता ते पाताक जावन आसा पाताक जावन ते पाताक केले ते खंयच्यान खंयच्या तांचेर शिराप येता पिड्या दुरिजम करूं खंयच्यान खंयच्या ते शिराप आज काल पळयता कल्चरल म्हळ्यार आमी ह्या फेस्ता दिसा इतले आयटम करीचे जेवणाचे थोडे संगती आसात इतले आयटम करीचे ओलेंत जायचे ताका ताका कोणी आमी पळयल्यार म्हाका थोडे देंटो काणो धांवतात देंटो आडूंक धांवतात नत्यार खंय म्हूण विचारना देंटो घालना आमी एक नुस्तें करना जाल्यार त्या दिसा आमकां कितें जाता की कोणना आनी कितें कितें थोडे सांगते आसात मिक्स हें करना कितें जाता कोणना तांच्या भितर एक भें आसा हें करना जाल्यार आमकां कितें येता कोणना म्हण ताचे विशय कितें म्हणटा तुमी तेंच पयलें तांकां ताणें केलें तें रिती रिवाजांत तांकां भिरांत गेला दाव उतार आमचें तें भिरांत काडटा म्हणटा आपोस्तल जो म्हणटा कोण दाव सुद्दां पाळटा ताचें तें भिरांत ना म्हणटा ही दाव सुद्दां पाळच्या बदलाक मनशांनी रिती रिवाज पाळले न्हू ते तांकां ती भिरांत ती भिरांत तांकां बंद कडेन दवरता ती भिरांत ताका दावा लागीं वरयना ती भिरांत ताका सुटका दिना ती भिरांत ताका करता ता सैतान ता बोंडे दवरता तातूंत तें सारकें न्हय तें तांकां कशें तें आयलें आतां वंश तांचें पयलें बापाचें जावन तशें कशें तें खंयच्या तरार पुर्वजांनी कितें केलें म्हळ्यार हें देवा सुतार ताणें
ह्या उत्तरा प्रकार वचनासतना हे नांवांत किती पवित्र पुस्तक म्हूण घेतलें आनी मनशांनी केले रिती रिवाज मुसळ संप्रदायान ताणें आनीक बूक केला. हां एक कळ्ळें सांगचें जाल्यार आतां इतलो क्रिस्तांव लोक आहा तो एक्चुली आयिल्लो अन्य जाती जावन आयिल्लो. वय पयलीं तांचे पुर्वज जातात पळय ते अन्य जाती आहले पयले. वय अन्य जाती पुजा करताले अन्य जातीचो लोक तो. वय हां लेकिन अन्य जातीत येयलें पुरो आहलें हे पुरो पुजा परस कर हें सगळें नाका तें करनाका तें कर ते क्रिस्ता लेगीत आयले क्रिस्ताचें नांव कोणान आयले लेकिन येताना पुरो सांगाता अण्ण आयले ते वय भितर अण्ण आयले ते ती सोडणें येवना ते वय हे ते हे कल्चरल आहा पळय तांचें ते सोडून येवन ते सोडणें येवना ती सोडणें येवनात बरें घेवन येयले. ते पुरो घेवन भितर आयले. वय क्रिस्तांव म्हणल्यार म्हूण नांव घेतलें मात्र न्ही वय नांव घेतलें लेकिन क्रिस्ताक भितर दवरून आनी वय नांव घेतलें बट येताना पुरो सांगते अण्ण आयले ते वय. भितर ती पेस्तां हीं पेस्तां ती पेस्तां हे मल्ल्याचें पेस्त हे कणशेचें पेस्त हे आनी सुरत्याचें पेस्त हे म्हण हे पुरा वय एक मिक्स करून हे तांणी कालें केलां येताना एक भितर अण्ण आयले वय त्या बसत हे आतां परंपरा वय तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तें पाळटा यंत सत वय हें आमी पाळिल्लें जाल्यार आमकां कितें आनी कितें जावंक आसा आमी एक घालां. वय कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त ना भितर वय क्रिस्ताचे उतार ना हांगा सांगले उपदेश नात वय उपदेश काले म्हण गुत्तो ना वय त्या बसत कितें तांकां शिकयलां तेत प्रॅक्टीस करता आतां वय वय तें प्रॅक्टीस केल्ल्या वरवीं हें सत उतार हें जिवें उतार सोम्याचें उतार हें भितर वचना वय भितर वचना कित्याक कितें बरलां भितर पुरा तांचे ज्यो तांचे कल्चरल पयलींचे कल्चरल संप्रदाय आहले तेंत तांच्या भितर बरलां त्या बसत हें भितर आयकना वय भितर आयकना. तुमी म्हणटा आतां थोडी मेल्ल्यांची पेस्तांनी करतात तें अन्य लोकां जावन आहलें तें वय वय आमच्या भारत देशांत आमी पळयता वय भारत देशांत हें पुरो पयलीं नवनीत आसा तें वय हें येताना तें सोडणें येवना तें भितर अण्ण आयले आयले वय अण्ण आयले त्या बसत अनबोड तो लोक म्हणटा वय आमकां आनी तांकां फरक ना वय वय म वय आमकां आनी तांकां फरक ना आमी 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 हांव आनी आमी आनी ते सेम वय हांव आनी ते सेम म्हणटात वय वय न्ही गे आमी आनी तुमी सेम ती पेस्तां करतात ती मेल्ल्यांची पेस्त आमी मेल्ल्यांची पेस्त करता ती आमी कणशे बांदता ती कणशे बांदतात हां आमकां आनी तांकां कांय फरक ना वय आमी एकच म्हणटात ते वय हेंगे आमी मुर्त्यो दवरता तांचे कडेन मुर्त्यो आहात वय तांचे कडेन डिफरंट मुर्ती आहात डिफरंट संतांची मुर्ती आहात दुसऱ्या संतांची मुर्ती आहात मोरयेची मुर्ती आहा आनी ते म्हणटात आमची देवीची मुर्ती आसा आनी तांची थोडे मुर्ती आसात हो आमी दवरता मुर्ती ते मुर्ती कांय फरक ना देव एक आमचो आनी तांचो देव एकच म्हळ्यार तांचे मेंटलिटी हां तांकां कांय डिफरन्स दिसना. आतां तांणी सोम्याक स्विकार करचे तांकां एक डिफरन्स दिसाचे डिफरन्स दिसाचे आतां ते पळयतात तांच्या कडेन व्हडली व्हडली देवस्थानां देवाची देवळां बांदून दवरल्या तांची व्हडले गुड्यार हांगा आमी पळयता व्हडली इगर्जी बांदून दवरल्या हां ताका आनी हाका कांय फरक ना ताका ते घंटे मारतात हांगा घंटे मारतात पळय मेंटलिटी पळय तांची कांय आमकां आनी तांकां कांय फरक ना. तोय लोक येता हांगा अशें तकली बसयता पळय मग आमचो लोक आसा ती तकली बसयता तकली बसयता म्हळ्यार आमकां आनी तांकां कांय फरक ना तांकां. लेकिन देवाचे उतर घाल म्हणटा हांगा देवाचे उतर म्हणटा एकानीच जो मात्रा देव खंयच्या वस्तून ना खंयच्या रुपण्यार ना मुर्तेर ना मुर्तेर ना खंयच्यारी समी ना समी आत्मा जावन आसा स्पिरीट तो आत्मा जावन आसा त्या पासून मग जे म्हणटा म्हाका पळय जे म्हणटा तुका सादच ना मनशा मदलो कोणी वाचोंक जायना म्हणटा म्हाका पळयतलो तो वाचो ना न्ही गे नाका म्हाका पळयचे लास्टाक म्हणटा ओके हांव पासार जाता जाल्ले सावळी मात्र ताका जस्ट फाटली दुसऱ्या खंयचें ना पळोवंक ताका ना पळोवंक ना त्या पासून देव खंयच्या रुपण्यार जावन खंयच्यार जावन ना तुमी कितें म्हणटात वय खंयच्या रुपयांत खंयच्यात देव ना देखून त्या खंयच्या रुपयाक तो पुजा करतालो तो बोंबे पुजा केल्या जाता आनी ते बोंबे पुजा केल्या देवाचो क्रोध देंवता हां देखून मेल्ला मनशाक ते पुजा करता जाल्यार ताजे मीस करता जाल्यार ताका वर्साचो मीस सातवेचो मीस करता जाल्यार त्या मेल्ला मनशाक पुजा केल्या जाता आनी ता मुखार तो दुश्ट आत्मो
ता मनशा सरीन बसता ता देखून कदाले हे कल्यार देवाचो राग येता आतां आनी एक गजाल तुमकां विचारता हांव अशें करया मेल्ले पाटी येतात गी ना बिलकुल पाटी येनात कित्याक आपलो लोक कितलोसो लोक आसा तो मेल्लो आयलो ताणें जे शब्द केलो हांगा शब्द केलो म्हण कितले लोक वय आमचोच क्रिस्तांव म्हणलो लोक कितले कितें कालमाश आसा वय कित्याक म्हळ्यार सैतान एका मनशां तें एकच देवाचो आत्म वस्ती करता कोण जेजू क्रिस्त स्विकार करून ताजो उतार जियेता कोणा तें देवाचें उतार स्विकार कोणा देवाचो आत्म ना ताजे पळय तें सैतान जियेता आतां तो सैतान काय करता तो मनीस A to Z पूर तो स्टडी करता तो मनीस मरता मिसर सैतान स्टडी करता पूर ताजे उलोवन धरले ताजे एक्शन धरले पूरे स्टडी करता आनी तो मेल्या उपरांत तो मनीस आत्म येम पडवता पूण तो सैतान येम पडवचना तो सैतान काय करता ता मनशाचें नांव घेवन हांगा आसल्यांक तो हें करून घेता नसयता तसो तो आवाज काडटा ताचें एक्शन करता वय ते जाल्यार इवो लोक कालें करता ओ हाका सल्वेशन जावन ओ बडकता त्या बद्दल ताका 4 मिसां दिया वय आनी कोण ते मिस दिता तांच्या भितर आत्म रिकता आनी तांकां त्या रितीन पिडेक वला करता तांकां त्या चिरतेन तो पिडे हाडटा कित्याक तो स्पिरीट तांच्या भितर रिकता ता देखून एका मनशाक संपूर्ण सुटका जाल्यार ताणें जावं ते उतार सत ताणें जाणा जावंक जाय आनी ते सत ते उपादेश पाळूंक जाय कोण उपादेश पाळटा ताका परिपूर्ण सुटका मेळटा कोण एक उपादेश ताणें म्हणला पुरो ते उपादेश म्हणचेच ताका येता तो आयुर्वेद दिता आयुर्वेद कुडले ह्या संस्थेचो आयुर्वेदाचो आत्मीय ताका भितर रिकता सैतान ताका येता चोरूंक तातूंत अगर ह्या संवसारांत आसतना सैतानान आपणून जाल्यार देवाचो उतार उपादेश पाळूंक जाय कोण उपादेश पाळटा तो रियल देवाचो मोग करता निजा की ताणें पयलें समजूंक हे बायबल असो देव वय कोण म्हूण समजूंक जाय आतां बाजार बायबलाक किस दितात बायबलाक किस दिवचें न्ही निजा बायबलाचो उतार इम्पॉर्टंट बायबल देव म्हणून काले तांकां गुत्तो ना वय ते भायर ज्यो सांगता ते मात्र सत म्हणून चिंतात वय लेकिन हांगा ज्यो उलयतात देव वो सत म्हणून तांकां गुत्तो ना कितलो लोक दिवन वाशिनात कित्याक देवाचो उतार आयकता आनी चीज दिवन आयकचें आतां एक फावटी आयकता तांकां समजना परतून ताणें आयकचें आतां एक फावटी आमी सांगलें उतर आयकना म्हणून चिंत्या परतून आयकचें कितले परतून आयकता आयकून ताणें अर्थ केल्यार मात ते उतारचे भितर वचून उरता अगर ते उतार समाज तो अर्थ करना समाज तो वाशिना आतां तूं वाचल्यार तूं समजना परतून वाचूंक जाय आनी ते मतीन तें आटोवंक जाय ते आटयल्यार मात ते उतर भितर वचून बसता मागीर तें उतर काय जाल्यार ताका विसरना तें उतर बसतना उठ्ठा न्हिदतना उलयता तें उतर पाता करतना उलयता आजकाल म्हळ्यार उतार आयकतात मात्र डीप म्हळ्यार मोत पुर्ती दिनात आयकूंक ते उतार काय करता तांचें कार्य जावंक जायना वाचतना कार्य देवाचो उतार म्हूण वाचतात मन दिवन वचूंक जाय पुरतून वचूंक जाय तें उतार बसून घेवन ध्यान करूंक जाय जाल्यार उतार ताजे भितर वचून ताजे हाड मांसां पळय वेंगडे करून ताका पश्चाताप चलोवन हें उतार क्लियर तितले पावर ह्या उतरांत आसा ह्या उतरांत तितलो पावर सकत आसा उतरांत कित्याक जीव उतार जावन वय देव म्हणटा इजाया प्रवाचन म्हणटा म्हजें उतार ज्यो आयिल्लें उतार काम करनासतना फाटी वचना वय म्हळ्यार आयिल्लें उतार तें खंडीत हांगा संवसारांत काम करता वय काम करनासतना तें फाटी वचनांत फाटी वचना तें उतार आतां एकलो मनीस उतार आयकत जाल्यार ताच्या जिवितांत एक दीस नाजाल्यार एक दीस काम करता तें कितें म्हणटा तुमी वय एक दीस उतार आयज 55 कित्याक दस उतार कार्यकला करीत पाटी येना कित्याक उतार ते जिवे हे कार्य करताच एक ना एक दीस उतार कार्य करताच म्हणटा देन आपोज पावल म्हणटा सेकंड तिमोथी 2:26 जस्ट वाचता पळय सेकंड तिमोथी 2:26 उतार वसात सेकंड तिमोथी 2:26 हांगा अशें म्हणटा देवाचें उतार 26 अशें येदोळ पर्यंत आपली खुशी करूंक म्हूण सैतानान आपली कैद करून दवरले ते तांच्या पासांतले सुटल्यारय सुटले हांगा पास काल म्हणटा तिमोथी म्हणटा तूं उतार सुचनी काय
समाधान तिथे राव म्हणटा एक ना एक दीस तूं आयकून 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 एक दीस मिळते वता ताका सैतानचा पासांतल्यान सुटूंक शकता म्हणटा सांगता म्हणटा ते. ता देखून आज आमी उतार भावार्थान उरली ते रावंक जाय आमी एक ना एक दीस कोण आयकता कुडले कार्य जायना पूण क्रमेण हे उतार ताका सुटता म्हणून अपोस्तल पावल म्हणटा देना पावल तिमोथी म्हणटा तूं उतार तूं हर एक टायमार सांगते राव ते राव तुका टायम मेळ्ळ्या टायमार सांग सामने मेळ्ळ्या सांग म्हणटा. वय बट तू सांगते राव वय उतार सांगते तो रिजल्ट पण तो ऐकून वय. ऐकनाचं बसून Result तो स्वीकार करून स्वीकारांचं बसून वय. तू जे काम केलें वय. ऐक आज तुमचे आनी आमचें काम केलें वय. लोक ऐकून ऐकनाचं बसून आमकां गुत्तू ना ते आयकतात की वय. पुरो आयकतात गुत्तू वय. ना वय. हे आयकताना गुत्तू आयकना गुत्तू लेकीन आमचें काम केलें तुमचें आनी आमचें काम आमकां सांगचें काम वय आमकां सांगचें काम वय हां देवाचो पवित्रत्व आसा तो काम करता वय हां देवाचो पवित्रत्व तो काम करता वय आयकोनी तो रिजेक्ट कोण करता वय. ताका यांचे उतार यांचे उतार तांकां त्या- आखर दिता हां. जडती करता जडती करता ताका. यांचे उतार वय ते आमकां दिसा ताका जुवांचो उगडा पूण बुकांत स्टडी करतना साबार बूक सरकार आसात एक बूक जिवीतच बूक बाकी सुमार बूक आसात साबार बुकान मनशाचे अरे करणे भरले बूक आसात तातूंत निमाणे जडती दिसा एक एक केले देवा म्हाका जडती करतना साबार बूक उक्ते जातले पुरो तातूंत बरोवन आसता खंयच्या मनशां देवा मुखार जाप दिवंक जायना ताका देखून आज हें उतर कोण आयकता खाली दारून करना ते उतर स्वीकार करता ताका देव बचावी दिता अरे कोण खाली दारून उतर इन्कार करता तो सस्त्याचा कॅस्ती करता म्हणटा कस्ती करता म्हणटा देवान बरो अवकाश दिला आतां. वय, वय. मनशाक तेंच वय. अवकाश दिला वय मनशा बरो आमी पळयता ओल्ड टेस्टमेंट इस्रायल लोक कोण देवाची परिचय वय निजाकी भुरगीं कोणाची देवाची इस्रायल लोक तेंचे वय आमी न्ही आमी न्ही. आमी अन्न देवन आयिल्ले वय, आमकां एक अवकाश मेळ्ळा वय ती पाताक केल्ल्या टायमार आमी पळयता ते देव घडये घडये तांकां एक जाग येतलो जाग येतलो आनी घडये घडये तुका हाका अनबड तेच्या हातान दितालो वय घडये घडये आमी पळयता पयस पुस्तकां फाटल्याचें इल्लेशें स्टडी आमी करतालो पळयतना घडये घडये देव दिता ताका हर एक इल्लो ते मात्र ते समाधानार आसतात एक राय बद्दी जाल्ले कुडले तांकां ते पातकाक वतात परते पातक एक राय बद्दी जाल्ले कुडले पातका वचून जाले ते तेंचे वय परत ते देव कालें कुटलो देव तांकां कण्ण दितालो वय खंयच्या अनबडच्या हातान दितालो ती ते कश्ट जाले वय ती कश्टन बोब घालतना सम्या खंय आसाय तूं खंय आमी कश्टता हांगा म्हणटाना परत देव कोणा आमी प्रवाद धाडना कोणा ताच्या लोकां धाडना ती जावन ताका सुटका दितालो परते ताका ताच्या हाका हाडटलो वय वय मग तेचें तो करतलो वय ते पसत आमी हांगा पळयत तसो हांगा आतां आमी हांगा जुवाच्या हांगा वाचले आमी कंप्लीट ते हें करया कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा आं तो म्हणू का म्हाका देवाची वळख आसा म्हाका क्रिस्तांव जावन आसा वय हांव क्रिस्तांव वय म्हाका क्रिस्ताची वळख आसा वय हां हांव इगर्जी वता वय म्हाका पुरो गुत्त आसा हां हांव क्रिस्तांव समर्थत पयस सभा आमची म्हणून जाल्यार पूण सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार आं तो एक फडकिरो म्हणटा वय सताक तो परकी म्हणटा वय सताक तो परकी जावन आसा वय एगेन्स्ट तो म्हळ्यार हांव क्रिस्तांव हांव जेजू कोण म्हणून म्हाका गुत्ता हांव क्रिस्तांव समर्थन जल्मल्लो एकळ तो तेचे सांगून देवाचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो सत्याक तो पडकिरो आनी सत्याक परकी वय पळय कितें व्हडलें देवाचें उतार पळय सांगता हांगा एक म्हणटा समी ती म्हणटा तो अळे तो म्हाका ते अशें म्हणटा कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा वय आतां लोक हयकले म्हणटा म्हाका देवाची वळख आसा देव कोण म्हाका गुत्ता हां देव आमी जाणा आमी क्रिस्तांव म्हणून तो सांगता पूण म्हण सांगून तशें म्हणटा तो ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार समयाचे उपादेश तो पाळिना जाल्यार तो एक पडकिरो म्हळ्यार पडकिरो मनीस म्हणटा ते सताक परकी जावन आसा म्हणटा पडकिरो म्हणा ती आनी सत्याक तो परकी जावन आसा म्हणटा हां ताका आतां हें उतर आमकां एप्लाय करचें येता आमी आज सांगी तातूंत ह्या ना गे म्हूण मनीस कोणी संपूर्ण ना हे तूं जावन हांव जावन संपूर्ण ना कोणी मनीस संपूर्ण ना तो मात एकलो संपूर्ण जावन आसा जाल्यार उत्तरादरी तो उलयता आमकां उत्तरादरी आमकां तो कालें करता आमचे भितरल्यान क्लीन करता शुद्ध करता आमकां उत्तरादोरेन शुद्ध करता उतार मात ताका शुद्ध करता उतार मात ताका सत्यान चलयता हां हांगा उतार म्हणटा न्ही उतार मात्र
देवाचो आत्मा ताका सहाय करता दिसान दीस आमकां भितरल्यान सद करून देवाच्या उतरार प्रमाणे चलोवंक आमकां देवाचो आत्मा सहाय करता. वय त्या पासून तो मोगाचें न्हू. आमी देवाचें उतार वाचलें, देवाचें उतार आयकलें, साबार सांगती तुमी आयकले, साबार गूट तुमकां ह्या सताचो गूट देवाच्या आत्म्यान तुमकां कळीत केलो. त्या पासून तो देवा बापाक आमी आर्गां दिजे. कित्याक ह्या काळार आमी जियेत आसा. ह्या काळार तुमकां माध्यमा शिवाय दुसऱ्या खंयचें ती तुमकां सुवार्थ मेळोवंक भंग आसा. कित्याक देवाळां बंद जाल्यांत, आराधना बंद जाल्या, आराधना जागे बंद जाल्यात. त्या पासून आतां माध्यमांतरूच तुमकां उतार तें मेळिल्लें उतार तुमी घट्ट करगान त्या उतरार म्हण तुमी चलोवंक प्रयत्न करचे. देवाच्या पवित्रात्म्या लागीं तुमी मागाचे. तेदला मात्र देवाचो पवित्रात्मा सहाय करता. नाजाल्यार एक दीस तुमी उतार आयकून जस्ट ओपन केलें, पळयलें आनी तुमकां कितें जालें, संवसार वट्टा. दुसरीं चॅनलां मस्त आसात, म्हण एंटरटेनमेंट चॅनल्स मस्त आसात. ते तुमी गुणून त्या चॅनलार तुमी वचून पळोवनाका म्हूण सांगना, तुमी पळया. बट तुमी पळोवन हें सत उतर तुमी निग्लेक्ट केल्यार एक दीस देवाच्या भुरग्यानो जडजमेंटा दिसा जडजमेंटाक रावंक आसा. त्या दिसाक कोणाकय सुखान काडूंक जायना, या तुका या म्हाका कोणाकय सुखान काडूंक जायना. त्या पासून समी तुमचो मोग करता. हें तुवें उतार आयकलें, खंडीत तुमकां उतार ह्या उतरान तुमकां सुटका दिता. देवाचो पवित्र तुमकां सहाय करतलो. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी मागणें करया ह्या घडी आमची तकली आनी बक्षयां. सर्ग आनी संवसार आशिल्ल्या देव भोव मोगाळ बापा, दयाळ बापा, अब्रामाचे देवा, इसाकाचे देवा, याकोबाचे देवा, तुका अर्घ दिता. सम्या ह्या वेळार सम्या तुजें भुरगीं तुजें उतार आयकल्यान सम्या तुजें सत उतार जावन आसा. सम्या सत मात्र सुटका दिता म्हण तुवें सांगलां. सत उतार आयकल्यान सम्या उतार आयकल्लें सम्या काळजांत दवर ताचे प्रमाणे चलोवंक हांगा सहाय कर म्हणून देवाचे पवित्र तुज्या लागीं मागता. हर एक सम्या तांकां अडकळ, हर एक हांचे भोंवडेची सम्या जीवच्या नांवान आमी म्हण घालता. सम्या घडये ही फ्री जावन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सम्या हांकां फ्री करूं. हांचे सगळे मोती ओपन जावन आत्मीक दोळे ओपन केल्ल्या खातीर अर्घ दिता. हांच्या आतां काळजांत तूं उलयल्ल्या खातीर अर्घ दिता. सम्या जेजू सम्या हर एक सांगते तुजी समाधान शांती तांचेर देवण मागता. बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जीवच्या नवी आमेन. तुमी आमच्या मदें येवन उतार लोकांक उतार तुमी सोडून सांगले काय तुमकां देव बरें.